कुचेली, खडपावाडो, वडेश्वर नगर वाठारात फाटले कितलेशेच म्हयने जाले कोयराक लागून लोकांक बरोच त्रास सोंसचो पडटा। ह्या कोयरांतल्यान भुरग्यांक शाळेत आनी लोकांक इगर्जेंनी तशेंच देवळांनी वचचें पडिल्ल्यान थळावे बरेच फुर्योज जाल्यात। आमी कर फारीक करून आमकां अशें कित्याक? तिडकिल्ल्या थळाव्यांचो सरकाराक खोचक प्रस्न। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। म्हापसा इज अ हार्ट ऑफ सिटी। म्हापसा मतदारसंघात खंय तरी नितळसाण आसपाक जाय। सध्या मी आसा म्हापसा मतदारसंघातल्या कुचेली, खडपावाडो, वडेश्वर नगर ह्या वाठारात। हांगा फिलिप रिट्रीट बिल्डिंग आसा आनी ह्या बिल्डिंगे मुखार आमकां कोयराची रास पळोवपाक मेळटा। अशें म्हणटात की स्वच्छ भारत नितळ गोंय, पूण खंय तरी आज उरला काय कितें हो व्हडलो प्रश्नचिन्ह हांगा निर्माण जाल्लो आसा। हांगा जी फिलिप रिट्रीट बिल्डिंग आसा बिल्डिंगे मुखार हांगा कोयराची रास पडिल्ली आसा। ही लोकल एरिया, हांगा खुबशे रेसिडेंट्स रावतात आनी ह्या कोयराच्या घाणीच्या वासा खातीर तांकां बरेचशे त्रास सोंसचे पडटा। हांगासरले जे लोकल्स आसा तेंच्यांनी हांगासरलो जो थळावो नगरसेवक आसा आनंद भाईटकर हाचे कडेन कितलेशेच फावटी कागाळी केल्यो, पूण अजून मेरेन हांगासरलो जो कोयर आसा हो नितळ जावंक ना। कितलेशेच फावटी कागाळी करून लेगीत जी घाण हांगा पडिल्ली आसा ही हांगा अशीच आसा। लोकांची एकूच मागणी आसा की जाता तितल्या बेगिना हो जो कोयर हांगा आसा हो नितळ जावपाची गरज आसा। Then the cross is there, then the temple is there, and the two by roads, this side people, you know, every day I get up in the morning 6:30 and I make my way to church. Stinking smell up to here, it is coming down. The dogs, the cattle, the buffaloes, they make a mess, can't walk. Only have to look down and walk, no looking up. This is what I'm facing. There are 2-3 senior citizens who make their way to go to church. Understand? So please look into it and find a solution that the garbage, this spot will be shifted elsewhere. So we are complaining about removing this garbage from here because elderly people are staying in my society. There are children who are there, small children. They cannot come out of the house because of the dirty smell that is going. People can't walk from here. There are elderly people who go to church all the time on Sundays and weekdays also. And they are also having problem because it's so dirty. They can't walk. It is smelling. They are falling sick on and off. Some of the people who have come to stay in my society, they are coming. Any complaint, sorry, we have made couple of complaints. From 23 onwards, we have given letters to the MMC, and before that also there were some people who were following up with this. So now, what is happening? These people are telling us that you find us an alternate place. How am I supposed to find an alternate place for this thing? I don't think I can do that. There is no gate as such. It's open only. Then again they keep the bins on the outside. People come from all over the place, wherever. I don't know who's coming and from where they're coming. They're just coming, throwing on the bikes. Even in spite of putting notice by the MMC, people are still dropping. And we in our society, we have kept bins. We are paying garbage tax. We have kept one lady to go to door and collect this and put it in the right, because they are contractor, whoever is taking the bin, he used to call us and tell that I'm not going to take your garbage because you are mixing the garbage. For that reason, we have kept one lady. फ्लॅटान कामाक वयताले हांव रातचे, मज मेल्ली दिसता ते हाडून थंयसर तेंच्यांनी उडयल्ले कचऱ्यान। मग तांकां कोण तरी मेवळे गवळे मग तांकां विचारले हे तुमचे न्हू म्हणटले हांगा आनी गवळ्या कोण ना, तुमच्या शिवाय कोण उडयतला आमकां घाण न्हू ते न्हू। आतां म्हाका 70 वर्सां जाले कुचेल्यान केन्ना कचरो येयल्लो आमी पळोवंक ना। आमी सगळो कचरो न्हू हावजिंग बोर्डार उडयताली, तेन्ना हांगा कचरो नासलो। गार्बेज केली ताका पयलींच सांगलें आमी हांगा कचरो घेना म्हणून। आनंद भाटकरान गार्बेज हाडली वयर उडयली। आनंद भाटकरान हाडलो, पयलीं निवडून येयलो तेन्ना वयर कचरो हाडलो। आमचे पयलीं पयशे बी घेतले आनी आमी काडटा म्हणल्यार तेंच्यांनी काडूंक ना। हांगर काय गार्बेज नासली, हांगर हाडून तूं घातले। परत तूं बांदूंक सोदता कोणी घातले हांगा? आनंद भाटकरान सगळी घाण आनंद भाटकरान केली। एक दीस तो हांगर हेवटेन झाडू मारूंक पळयना, एक दीस कितें मोडले पळयना, एक दीस सगळे भुरगे सगळे देवस्थान येयले जाल्यार सगळे गुवाच्यो घाणी सगळं जाल्यार कांय करिना। आमी कितें करपाचें? आनंद भाटकर कसो कित्याक आनंद भाटकराचो वोट न्हू म्हणून तो आनंद भाटकर हांगर कितेंच करिना। आमी सांगून पळयले मला थंयसर कांयच हे करूंक ना, नाल्यार कांयच पडोंक ना। मागीर आतां हेतून डेंगू जाले, आतां भुरग्यांक कितें जातले? आमी आतां कितें करपाचें? आतां कचरो उडयतात न्हू, कोण जनावरां भुरगीं आसतात तांकां हाडून ते मातशें तांकां हें करता। आनी आमच्या लोकांचे इतले कचरो पडना म्हटल्यार भायले लोक सगळो येवन रातचे 4 व्हिलरीन हाडटा, व्हडले बॅगा हाडून थंय उडयता, काळी बॅगा।
हॉटेलातले घरातले सगळे एकटे करून रातचे उडयता. आणि एक म्हणजे कितें सांग, रातचे ते कोण रूम रेंटर दवरतात पळय ते सगळे हाडून हांगा कोंबड्याची पाकां कोंबड्याची आडां सगळे हाडून हांगा उडयता. पहिली गार्बेज तुमचे व्हरताले घरा येवन? ना आमी पयलीं कितें आसा, आमी थोडी लोक आसली न्हू, तेन्ना गार्बेज कचऱ्याचे हेत येनासले. आतां ह्या 7 वर्सांक आमकां गार्बेजीची गाडी येता, कलेक्शन जाता. कलेक्शन जाता. पण हांव कितें म्हणटा सांग, आमचें कलेक्शन तुमी हांगा करूं नाका, आमकां डोर टू डोर तुमी कचरो आमचो कलेक्ट करा न्हू. मागीर हांगा आमकां गार्बेज जायना, ती कशी जातली आमकां? हे कोणी चिंतूंक जाय, कॉन्सुलरान आनी MNCन. ते आमकां लागना न्ही, तुमी कितेंय करा पण हांगा घाण करूं नका. We took the flat. Now we can't even open our balcony door. Full bad smell comes and all the house flies comes inside. We can't even open our all balcony door. And what about the children's health by this smelling every day, by breathing this bad smell? पण ही घाण जी पळय घातली आमी कचरो दिता आमच्या घरांचो व्हरतात, पण भायल्या हे पुढे येता तेका हें कित्याक ना तुमी हांगा कॅमेरो दिले पयशे न्हू, कोण येता तुमकां आमच्या चौकशी करूं येता, तर करूंक पळयनात तुमी. आनी ही घाण येता पळय, उदीक येयलें न्हू, ही सगळी गाडी येयली काय उदीक वता ती रोस कसो येता न्हू, ते रस्त्याक भरता आनी त्या लोकांक भुरग्यांक आमकां माल न्हू तो. सांग. व्हडल्यान उलय. आमी सदां इनकम आहा बिल्डिंगान, ते आमच्यान ते रावपा जायना, आमी कचरो तेंकां हाडिनाका म्हूण सांगताय. ते गाडी भरून हाडून घालता हिंगा आनी मागीर ते आमी कामां वयता. म्हणजे सदां सांगून सांगून आमकां बेजार येयली. ही तिणी माती काडल्यार म्हयनो जालो, ही माती काडल्यार हेची माती वयर काडून ती भरून व्हरपाची ना. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, समृता खंडगांवकार आनी सानिका नागवेकर.